सालुवीस परिगणित विश्वविद्यालय कोंकणी संस्थो सादर करता विस्नार मोतियां कोंकणीतल्या विस्नार पुस्तकांची परिचय. ह्या अमक्यान तुमचे मुखार प्रस्तुत करचो बूक जावन आसा पाटीं गांवांत. बरयणार वाल्ली क्वाड्रस आचेकार. परिचय करून दिता वनिता ब्लेसिल्ला सेक्वेरा. मनशाक कोणाचेर जर राग येता तर ताका ताचे तण केल्ली आशा कारण जावन आसा. कोणातावनी कितेंच आशेना तर कसलीच निराशा आसना. राग आसना, हगे आसना म्हणली मोलादीक उतरां आसात वाल्ली क्वाड्रसान बरयल्ल्या पाटी गांवा कादंबरींत. ही कादंबरी कोंकणींतली पयली कादंबरी. म्हळ्यार पानांचेर बरयनासतना शिदा कंप्युटराचेर टायप केल्ली कोंकणींतली पयली कादंबरी. वास्तवीक संवसारांत लक्ती जाल्ल्या ह्या कादंबरींत एका दादल्यान आपल्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर कुवेट गेल्या उपरांत ताच्या जिवितान घडची घडिता कुटुंबांत जाल्ले बदलावान विवरसिला. गल्फाक गेल्ल्या दादल्यान फूट करचे समस्ये बायले भुरग्या खातीर करच्या त्यागा विशयान हांगासर पिंतरायला. बायल्या गांवा गेल्या उपरांत घरा खंयच्यो पुरो संगती घडोवंक पुरो म्हणल्या विशयान लेखकान ह्या पुस्तकान सत्राय दिल्या. बायले भुरग्यांचे तोंड पळोवंक मोन जाल्यारी कुटुंबाच्या फुडारा खातीर रजाकान गांवाक येनासतना गांवांत कितें घडटा म्हणल्या विशयान ती खबर नासतना बायल्या गांवांत गोंयच्या दादल्याक ही कादंबरी चेतावणी दिता म्हणत. ह्या कादंबरींत आशिल्ली साडावत घडिता वास्तवीक जावं की पुरो, थोड्या गांवांत घडिल्ली आसूं की पुरो, काल्पनीक जावं की पुरो. गोडचो यजमान आपल्या कुटुंबा बरें जाय म्हण बायल्या गांवा गेल्यार ताणें गांवा पयशे धाडिल्लेच रीण फारीक करचे सोन वस्तूंक आशेवन गरजेच्यो वस्तू मात्र कांगेवच्यो सोन आपणा सगो बायल्या गांवा वावर करून आसा म्हण हेरांक दाखोवचे खातीर गरजे बैल्यो वस्तू कांगेवन आयशरामी जिणी जियोवच्या विशयान आमकां वाचूंक मेळटा. कुटुंबाचो फुडारी भायर गेल्या उपरांत बायलेक दुसऱ्या दादल्या संगी साळावळ जावन साळावळ संबंदांत बदलचे, शेजारची तोंडां दांपोवंक तांचेडे उलयनासतना रावचें, भुरग्यांकी विसरिल्ले दिवन तांणी पाडवटेक वतना त्या विशयान कितेंच खबर नासतना आपल्याच संवसारान आसच्या विशयान विवरायला. कुवेटान गोडसो घोव तिया आपली भलायकी बिगडल्यारी भलायकेक गामान दिनासतना कुटुंबाक संतोषान दवरूंक निरंतर वावर करून आसता. घरा कितें घडटा म्हूण देवदूता बरी आयिल्ल्या मजतदारा मुखांत कळी जाल्यारी घरा वचूंक अवकाश लाभल्यारी भुरग्यांचो फुडार बरें करचे खातीर आनी बायल भुरग्यांनी आशिल्ल्यो वस्तू कांगेवंक जाय पडचो दुडू एकठांय करचे खातीर गांवाक वचनासतना घरच्यांचेर विश्वास दवरता आनी मजतदारा पयस करता. रक्ताचे वत्तड आशिल्लो तिया आपल्या भलायके विशयान घरच्या तावन लिपोवन दवरल्यार बायल एस्तेली साबार संगत्यो लिपोवन केवल पयशे वस्तू विशयान मात्र खबर दिवन आसता. वाडोवन येवची भुरगीं एका कुशीन जाल्यार तांची सरकी जतन करिनातली, तांणी सूख वाटेक वेतना सरके वाटेक आडिनातली आवय आनीक कडे. आपली बायल एकलीच घरदार सांबाळटा आनी गरजेच्यो वस्तू आण येता म्हूण बायलेचेर गौरवांत आशिल्लो घोव खंयच्याची पर्वा करिनासतना कुटुंबा खातीर त्याग करणच आसता. आपणाची भुरगीं व्हड जाल्यान तांकां पळय जाय म्हूण आशा आसल्यारी बरो फुडार फावो करूंक वावुरता. पूण कॉलेजीक पावल्लो चेरको भुरगो पाड इश्टांच्या साळावळेन मादक व्यसनां बली जाल्यार दुसऱ्या जातीच्या चल्याची इश्टागात करून दुसऱ्या गांवा बसार भोवंक वतात. हांची खंयच्याची खबर नातिल्लो बापय कुवेटांत वावर करनासल्यार आवय आपुणूच सामा वाटेर नासतना भुरग्यांक कशें सामा करतली. कितल्यागी वर्सां उपरांत काम उगडोवन गोवाक शाश्वत घरां येवची परिस्थिती उपजतना घरची अभिवृद्धी पळोवन संतोष पावल्यारी घडिल्ली घडिता दुसऱ्यान तावन आयकून
आणि भुरग्यांचे साळसमकणे विशांत कंतिश्ट जावन मोन पिसांतूर जावन अवघडा बली जावचे दृश्य निजायकी बेजरायेचे. तिद्वोंचे संदर्भ मेळोन गावाक वेचे अवकाश मेळ्ळ्यारी ते गळसी नासतना उपरांत सुरसुरच्या बदला परिस्थिती आज सुकोवन गेल्या उपरांत कितेंच करूंक जायना म्हणलें समजून परिस्थिती बिगडच्या पयलेंच मेळिल्ले अवकाश गळसी जाय म्हूण कादंबरी सत्राय दिता. ती असो इश्ट जावन आसल्या माणीची बायल दुसऱ्या दादल्या संगी वचून पाटी आयिल्ले बरी सर्वांची जिणी आसना. तशेंच वाट चुकच्या तियाच्या बायले बरी हेरांची जिणी जायना. हरेकल्यांच्या जिणेंत एक ना तर एक कथा आसता. वाट चुकल्या उपरांत पश्चाताप पावच्या की पयलेंच नीट वाटेन चलचे उत्तम. तियाच्या बायलेक पातेल्या मनशान घात केला म्हूण कळीत जावन पश्चाताप जाल्यारी वेळ उतरल्लो. सूख मागून बोक्सोने विसरूंक तिया संवसार सोडून गेल्लो आनी ससनीक विशय वागवेच्या पयलें दुसऱ्यांक उपकार करनच गेल्लो. ते ह्या कादंबरीन भोव मनोज्ञ रितीन पिंत्रायला. गल्पांत वावरकर नासच्या भारतीयांची जिणी काणी जावन आमकां ह्या कादंबरींत वाचूंक मेळटा. हे विवरितना गल्पाची मायमा तरी विचित्र म्हणटा लेखक. उणें शिकप आशिल्ली तोडी बऱ्या कामार आसल्यार 10वी क्लास शिकल्यारी घरकाम करची आसतात. तोडी उण्या सांबाळाक काम करनासल्यार आनी थोड्यांक केदाळा कशें काम वता म्हणलें कळीत जायना. गांवचो मनीस जर गल्पा पावलो तर ताका गांवांत मेळचो मान आनी समाजीन मेळचो स्थान वडतो जाल्यारी गल्पा वरवीं कितलींगी कुटुंबां विबाडल्यान. कितलेंशांच्या घरा बेबदेपणाची पिडा लागल्या. थोड्यांक पयशांचो हांकार लागला म्हणलें ह्या कादंबरीन चित्रीत केलां. ಒಟ್ಟಾರೆ पळोवंक गेल्यार ह्या कादंबरीची सुरवात वाडावळ आनी वाळो वाचप्याक धर्ण दवरता आनी आतिगेतलो बूक पुर्तो वाचिनासतना रावूंक सोडिना. देखून तुमी जरूर ओ बूक वाचिजे. आसक्त वाचप्यांक हो पुस्तक आमच्या कोंकणी संस्थेच्या लायब्ररींत वाचूंक मेळटा. देव बरें करूं. हर एका महिन्याच्या पहिल्या आणि तिसऱ्या सोनवारा संजेच्या 5 वरार एकेका पुस्तकाविशीं हे उलोवप प्रसार जातले. उलोवप्यांनी परिचय करून दिल्लो बूक वाचूंक वा तुमी वाचलेल्या बुका विशीं तुमची अभिप्राय विचारूंक कोंकणी संस्थेचो संपर्क करा. येया कोंकणी साहित्यांतली विस्नार मोतयां आरावया आनी ताच्या गिरेस्तकायेचो अणभव जोडया.